Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. लोकांचो मेसेज हो मीडियान अभ्यास करूंक जाय शकता दिसता. इतिहास असो आसा नासलो मांद्रे मतदारसंघाचो. आयदर BJP ऑर काँग्रेस ऑर MGP तीन पक्षाच्या पलीकडे केन्नाच वचूंक ना. पयले फावट हांगासरले दोनूय जे जिल्ला पंचायत जागा आसा त्यो दोनूय जागा इंडिपेंडंटान घेतल्यो. म्हणजे जनतेन कितले सतर्क रावून मतदान केला हे कळटा. टफ फायट जाल्ली म्हणजे BJP किंवा काँग्रेस अशेंच दिसतालें, पूण दोनूय ठिकाणी इंडिपेंडंटांची सरशी ठरली. त्यामुळे सगळ्यांकूच विचार करपाक लायणारी गोष्ट आसा. म्हणजे BJP आम्ही नाराज आसात किंवा हांगासरल्या प्रतिनिधीचेर नाराज आसात. काँग्रेसूय आमकां नाका आनी कितले कितें तरी तिसरोच पर्याय जनतेच्या तकलेंत आसा हें सादारणपणे अभिप्रेत जाता अशें म्हाका दिसता. पळय प्रत्येक इलेक्शन जातकीर इलेक्शनाचें विश्लेशण करप हें सादारणपणे पार्टी करता आनी पार्टीन करूंक जाय. आनी पार्टी करून खंय आमचे विकनेसीस आसात त्यो पार्टीन ओळखूंक जाय अशें म्हाका दिसता आनी पार्टी निश्चीत करतली ती. तुमचो रोल कितें आसतलो खंय फुडें? फुडें हांव पार्टी खातीर आसा न्ही. हांव पार्टी खातीर आसा. हांव पार्टीचें कामूय करता. हांव आमदार नासल्या म्हळ्यार हांव एक्टीव ना. एक्टीव मतदारसंघांत ना.